प्रमोद, फर्स्ट रावंड आनी बॅलटाचे कावंटींग चालू आहा. तेंच्या खातीर रिजर्व टेबल आहा वेगळे, सो तेजे कावंटींग जाता. फर्स्ट रावंडाचे थोडे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आमकां मेळ्ळा, जशे पिरवळ दीपक सुमार 100 मतांनी लीड आहा फर्स्ट रावंडा उपरांत. फोंडें MGP 13 वोटांनी लीड दिसले Ketan Bhatikar Ponda. Second Shiroda BJP लिडाक votes exactly votes कळना. मडकय दीपक लिडा सेकंड, मडकय सेकंड नंबराचेर आहा तो आरजी कॅन्डिडेट आहा आरजीचो प्रेमानंद गावडे. थर्ड पोजिशनाचेर बीजेपी आहा. मार्मगांवचे रावंड चालू आजून मार्मगांवचो रिजल्ट फर्स्ट रावंडाचो येवना. वास्को दाजी साळकार 1919 मतांनी लीड आहा बीजेपीचो. दाबोळी मावीन लीड आहा, एक्झॅक्ट ताचो हें मेळना. नुवें काँग्रेस लीड आहा. ताजे उपरांत फातोर्डा 600 मतांनी विजय लीड आहा गोवा फॉरवर्डाचो. मारगांव 2001 मतांनी दिगंबर लिडा. नावेली आपाची लीड दाखयताली 1-200 मतांनी प्रतिमा कुतिनो 200 मतांनी फर्स्ट रावंडा भितर. ताजे उपरांत काणकोण काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट जना 80 मतांनी फर्स्ट रावंडा उपरांत लीड आसा. आनी सांगेची सावित्री इंडिपेंडंट बाबू कोळेकरची बायल जी इंडिपेंडंट रावली ती 132 मतांनी पयल्या रावंडान लीड आसा.